देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक हांव आयलां बापाची कुशी करूंक म्हणून सांगल्या जेजू क्रिस्तान थंयसर शिसांक वेंचून काडच्या पयलें धर्मदूत म्हणून नांव दिवच्या पयलें थंयसर वरें विंगड दोंगराक तो चडटा संवसारांत हांव तो मेकळो जाता आनी बापाच्या सांगाता तो बसता सगळी रात ताच्या सांगाता तो करसिता आनी ताचें कितें तें येवजन आसा ताची कितें ती खुशी आसा ती सगळी जारी जावंक तो ताच्या सांगाता रावता मागता आनी तो येवन शिसांक आपयता आनी तातूंत हांव 12 जाणांक तो विंचून काडटा आनी तातूंत तो घातान पराधीन करतलो जुदास इस्करियोती आसलो वय जेजू क्रिस्ताक कळीत आसलें जुदास थंयसर घातान ताका पराधीन करता जाल्यार बापाची कुशी ती जावन आसली आनी ताकाय ताणें विंचूंक आसलें आनी धैर्यान जेजू क्रिस्त ताचें मिसांव काम बापा सांगाता तो करचें पळयता वय भाव भयणीनो आम्हा सर्वांकी बापानच वेंचून काडलां वय बापा शिवाय पुता लागीं कोणायकी येवंक साध्य ना म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगले वरवीं आज आम्हा सर्वांकी बापान जेजू क्रिस्ता मुखांत्र संवसाराच्या स्थापने आदींच आम्हा सर्वांकी विंचून काडलां कित्याक म्हळ्यार ताची भुरगीं जावन आमकां विंचून काडलां देखूनच जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां विंचून काडलें देखूनच जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी एक मनीस जावन आयलो कित्याक आमी सगळ्यांनी त्या आदांच्या त्या पातका वरवीं हर एकलो पातकी जावन थंयसर बापाच्या राजाक पावना म्हणून बापाक कळीत आसलें देखून जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी धाडलो मात्र न्ही ह्या मिसांव कामाक 12 जाणांक ताणें विंचून काडलें आनी हें काम मुखारून व्हरीचें म्हणून ताच्या सांगाता तांकां रावोंक धर्मदूत म्हणून थंयसर दुतांक थंयसर विंचून काडल्या बरी बापान विंचून काडल्या आज आमकांय थंयसर यास बरी जेजू क्रिस्त विंचून काडन आसा कित्याक म्हळ्यार ताच्या कुर्सा वरवीं ताच्या मरणा वरवीं आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणां थंय बाबार्थ दवरल्या हर एकल्यांकी परत बापाच्या गोफांत रावंक निर्दोशी आनी निश्कळंक जावन बापाच्या सांगातपणांत नितीवंत जावन रावंक बापाच्या मुखार रावंक आम्हा सर्वांक आपोवणें दिलां हांगासर 12 जण शिस जेजू क्रिस्ता मुखांत्र बापा लागीं रावले कित्याक म्हळ्यार बापाचें येवजन तें जावन आसलें पूण जेजू क्रिस्ताच्या मरणा उपरांत कुर्साच्या मरणा उपरांत पवित्रत्म्या भरीत जावन ते नितीवंत जावन थंयसर जेजू क्रिस्ताचें मिसांव काम तें मुखारून व्हरून गेलें वय थंयसर जेजू थंय दैवीक सखत आसली म्हणून आसा वय दैवीक सखत जेजू क्रिस्त पवित्रत्म्या भरीत जावन आसलो कित्याक ताच्या आत्म्यांत पाताक नातलें कित्याक आदांच्या पिळगे वरवीं न्हय तो आयिल्लो बगर उतारस मास जाल्लें देवस मनीस जावन उतार मनीस जाल्लो वय भाव भयणीनो देखूनच ती दैवीक सकताचें थंय आसली आनी ती सकत हर एकल्यान थंय अनुभव करूंक साध्य जालें देंवसार दवले पिडा शिडा गूण जाली वय आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरल्या हर एकल्यांकी असलीच दैवीक सखत मेळटा आनी आमच्या आत्म्यांत आमच्या भितर ती अनुभव जाता व्हड संतोशाची खोबार आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं तर आमचो थारोक जेजू क्रिस्त आनी ताणें दिल्ली ती विंचोण ताणें दिल्लें तें आपोवणें आमी योग्य रितीन पाळया आमेन.